तुमचं योगा आणि गोवा न्यूज हब ह्या चॅनलाचेर आमचो जर्नलिस्ट रुपेश सामंत जो पासय हो एक कार्यावळ घेवन येता आनी आमकां खरेंच मोटिवेट करता. आमी ताजी ती पासय पळोवन आमी खुबश्या फार्मर जे आसता जे रिसर्च केल्ले आसा हांचे कडेन आमी एक थोड्या जाणां कडेन पावले आसा आनी आमी पळयतकीर आमकां एक बरी उमेद येता. आनी रुपेश सामंतान हें जें अशेंच आसा पळय तें फुडें कार्य करचें आनी आमी हांगासर आकारा माड्डोळ हांगासर जे कम्युनिटी फार्मींग जे आमी सगळे एकी कडेन येवन आमी फार्मींग करता जावं काम करता. आनी रुपेश सामंतान तशेंच हांगा एक पासय मारची ही माड्डोळ मल्लार हें जें देवूळ आसा त्या देवळाच्या वयल्या वटेन जी हांगा फार्मींग करता जे पारंपारीक आमी चवशी दोडगी रोयता तर रिक्वेस्ट आसा की ती पासय आमकां बरी दिसता आनी हांगाय आमच्या माड्डोळ जे पिवळ भागान आसा थंय पासय. थँक्यू.